कई दीस पैली खारीवाड़ा हंगसर भूग्या किडनेप करता मन दुबावान कई लोक एक मानसिक नदरेन अस्थिर आशिया व्यक्ति मार बड़े के लिए खीर वास्को पुलिस हा केशी सौदागर जैन बसवराज रातोड़ आनी अनवर कालिगेर अशा तीग जणा आड़ गुन्यांव नोंद करून अटक केल्या। तशेंच उरिल्ल्यांची वळख पडटकर तांचेर कारवाय जातली म्हण वास्कोचो PI कपील नायक हांणी सांगला। आर डेक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। पयर सांजे एक इन्सिडंट जालो ना कारीवाड्यार, जेन्ना एक थंय कोण एक अननोन मनीस आयलो आनी ताणें एक भुरग्याक तेंच्यान उखलपाचो ट्राय केली। सो तो लोकांक दिसलें की तो ताका किडनॅप करता म्हणून, आनी तेन्ना लोकांनी त्या भुरग्याक सायडी काडून तो पळय जो मनीस थंय आयिल्लो डीन जोन्स थंयसा ताका थंय एसॉल्ट केलो आनी बरोच मारलो ताका थंय। आनी मागीर आमकां पुलिसांक कॉल येयलो, आमी जेन्ना पुलीस गेले आनी थंय इन्क्वायरी करून कळ्ळें आमकां जेन्ना की तो इज अ मेंटली अनस्टेबल पर्सन, तेन्ना मागीर ताका आमी हांगा हाडलो आनी मॅडिकलांत हाडलो आनी मॅडिकलाक ताका IPIBC रेफर करपाक लायलो। सो हाजेर आमी काल ऑफेन्स रजिस्टर केलो फॉर एसॉल्टींग वन मेंटली अनस्टेबल पर्सन ऑन अननोन पर्सन। सो मागीर तो व्हिडियो जेन्ना पळयलो तेन्ना आमी थोड्याच लोकांक तातूंत भितर आयडेंटिफाय केले आनी तातूंतल्यान आयडेंटिफाय करून आमी तीग जाणांक अरेस्ट केलें तातूंत भितर। तांचीं नांवां सौदागर निसार, दुसरें गेले बसवराज राठोड आनी अनवर कालिगर, अशीं तीन नांवां तांचीं। सो तांकां ते आमी अरेस्ट केले आसात। सो आनी आमचे आतां फुडले कोण ते त्या मॉबाक पळय कोण आशिल्ले फॉर एसॉल्टिंग दॅट पर्सन ते आमी वेरीफाय करप आमचें चालू आसा आनी आयडेंटिफाय जातकीर आमी तांकांय बी अरेस्ट करतले। सो म्हजी एकच सांगणें की लोकांक की अशें जेन्ना इन्सिडंट जातात तेन्ना लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही। लोकांनी कितें इन्सिडंट जालो कोणी एक्यूज आसा थंय सस्पेक्टेड पर्सन आसा ताका धरून दवरचो। सो धरून दवरून ताका मारप एसॉल्ट करप हें तांचें काम न्ही, ताका कायदो आसा। तो कायदो आमी कितें आसता आमी त्या कायद्या प्रमाणे एक्शन घेतलें ताजें। सो म्हजी लोकां कडेन एकच रिक्वेस्ट की हाजे फुडें केन्नाय असो इन्सिडंट जर जालो जाल्यार लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही आनी इमिडियटली पुलिसांक कळोवचें, पुलीस येवन कितें एक्शन घेतलें। हय तेंच जाल्यार आतां कोण फोन केलो की परत आमच्या स्टाफाक कोण फोन केलो की कोण एक कोणाक किडनॅप करूंक वचो, पळय जाल्यार स्टोरी दुसरी आसा कोण तरी कोणाक मोबायल कितें काडटालो। सो लोक अशें मिसगायड करतात आनी कितेंय कॉल दितात लोकांक। कोण जे पळय आमचे सिविलियन्स आसात लोक रावतात तांकां बेश्टेच पॅनीक करतात असली इन्फॉर्मेशन न्ही। सो लोकांनी अशें बेश्टेच कित्याक कितें अफवो पसरोवची न्ही आनीक कितें आसा तें सारकेंच पयलीं हें करचें समजोवचें आनी मागीरच फुडली कितें आसा ती आपली कितें रिएक्शन तें कितें करचें। बेश्टेच किडनॅपींग हें करून तें चड जाणा। सो म्हजी लोकां कडेन एकच हें की लोकांनी बेश्टेच अशी अफवो पसरची न्ही आनी लोकांक पॅनीक करची न्ही।